ओनर सुद्धा सांगता की आपल्याक 2 दीस हे दिया जे कितें काल तेची चिकनाची कोंबडी येयलेली ते चिकन केलें ते भायर वचपाक जाय म्हूण ते आमी कितें भायर आमी धाडची बी ना आनी तेचे कितें भायल्यान येता ते आमी दिवची ना भितर म्हूण तो कितें सांगता आपल्याक 2 दीसच दिया मंडेच्या आपूण 2 दीस म्हळ्यार मंडे आनी संडे फाल्यां संडे न्ही तर बंद करता म्हणटा म्हूण आमचे हे डिसिजन ना आमचे कितें आमकां जर तुका जर रिन्यू करून लायसन्स जर रिन्यू करून मेळून ना जाल्यार तूं कशें कितें करतलो आं आमचें मत आसा आमी उरची ना आमकां पुलीस जर व्हरता जाल्यार व्हरूं न्ही थंय तरी आमी सेफ उरतली कित्याक हांगासर घाणीन रावपाक जायना आनी ही बायलां आमची आसा ती हालची ना आनी हांव सुद्दां पंच मेंबर हांगासरले हालचें ना आतां हो जो रोड आसा तेजी खंय वाट आडयल्या खंय आनी अशी कंप्लेंट तो कितें सांगता पुलीस स्टेशनार दिल्या पुलीस स्टेशनार ही वाट आतां पुलीस स्टेशनार गेला ना ही तेजे खंय माल भितर आडयला आनी तो भायर सराना खंय आनी तू गांवकारांनी रोड बंद केला खंय तेजो रोड बंद कित्याक केला ते ताका खबर आसा तेणी हेचे पयलीं सुद्दां आसवना आमकां दिल्लें कितें हे आपूण कितें तेचें आसा ते सायड खंय व्हरता म्हूण तेणी आज काल सुद्दां व्हरूं ना हेचे 4 वर्सां जालीं कळ्ळें न्ही 4 वर्सां जालीं तेणी आमचें आयकून ना आसवना बी तेचे बी आमी खूब आयकलेलें आसा जे कोण ते पुलिसांक सुद्दां तो घेवन येता वांगडा एकटो काय आमच्या मुखार फेस टू फेस येना तो वांगडा कोणाक पुलिसांक घेवन येता आनी पुलिसांक कितें सांगता न्ही पुलीस तशें आमकां रिप्लाय तेचे दिता तुमच्या नॉलेजी पद्दतीन कितकी वर्सां जालीं तुमकां हांगासर अशें इफेक्ट जाता हेजो कित्याक म्हटल्यार आतां 4 वर्सां जालीं सर 4 years जाले यस सर म्हणजे असो स्मेल येता जे उदकाक इश्यू जाता आनी हेल्थाक आनी आतां चडूच वास येता सर पयलीं कमी असो आतां खुबूच सामकोच येता वास तुमचो आतां फुडें स्टँड कितें आसतलो आमचो स्टँड गांवाचे थ्रू आनी म्हाजे हितून कितें तेचे बंद जावपाक जाय ओके आतां जे डिस्कशन जे चलता ऑफ रिकॉर्ड मिडियाक तेंच्यांनी म्हटलें सायटीक राव म्हटलां PIन सायटीक राव म्हणून सांगलेलें आसा आनी हेजेर तुमचें मत कितें आसा कोणाक सायटीक रावून सांगला मिडिया जेन्ना कवर करताली ते खंय सायटीक राव ते आतां तेचे कशें कितें कोण जाणा आतां रिकॉर्डिंग चालू आसा आनी तेणी कित्याक सायडीक ऑफ कर म्हूण मिडियाक सांगले ते कॉन्ट्रोवर्सी अशें कितें दिसता न्ही तेतून कितें तरी दिसता आमकां कळ्ळें न्ही ओके ऑफ कित्याक तेणी कर म्हूण सांगले आं व्हिडिओ चालू आसपाक जाय आमी आतां उलयता न्ही आमचो बी चालूच आसा तो व्हिडिओर दिसतलो न्हू गो व्हिडिओर उलयल्यार व्हिडिओर दिसतलो न्हू तो खरें कितें आनी खोटें कितें थंय पावतलें न्हू थँक्यू मॅम मिडियाक पावतलें आम्ही बी चित्ता त्यांनी उलो करून आणलेलो अजून पर्यंत आपल्या पीसफुल करता आज फक्त आम्ही कमिटी कापयला आमचे कितलेशे येवपा कोण आमकां भितर घालता घालूंक कशें दिसता ते तूं सांग आमचे बाजून आमी कितें सांगता तुका सांगलें कोर्टाची स्टे आशिल्ली तेन्ना काय लोकांनी तुका काय त्रास केलो ना मग केलो तुजो बिजनेस आसा तो चालू दवरलो तुवें आतां जेन्ना 30-31 तारीख जाली तेच्या उपरांत तेवूय भायर सरले तेंकाय कितें तरी जावपाक जाय खंय तरी कट ऑफ आसपाक जाय न्ही तशें 30 तारीख जालें म्हणून हें जायना म्हणून तुका काय सांगलें हांव जायना म्हणल्यार तुमी परत हें करतले तें आतां तेंच्यांनी दिवनी न्ही म्हाका लेटर दितलें न्ही म्हाका ते अशें अशें पूण सद्या तुजी सध्या तू तेंगे टायमींग तरी एक दिसान कितें जावपाक शकता तुका कशें दिसता एक दिसान कशें आसा पळय म्हाजें तुमचें सोंपलें तेन्ना तुमी पंचायतीक विचारपाचें 1 तारखेक तुमी विचारपाचें की आपले बाबा रिन्यू तुमी कितें करता केल्ले तशें नासता मॅडम तें ते तुमी विचारपाक जाय आशिल्लें न्ही हांव सांगता तशें विचारूंक जायना मॅडम एक तारखेक तुमी कशें चालू केलें रिटर्न न्ही तुमी आमकां ते पंचायतीचें हें येतलें लेटर अरे तुमकां लेटर पावला तरी बाबा तुझे चालू कर म्हणून तुझे लेटर येला बंद करते येता कंपनी कोणाची तुझी तुमचे न्ही पंचायतीची कंपनी कितें आपले कितें आपल्या आपूण विचारपाक जाय सेक्रेटरीक तुमी विचारपाक जाय आपले बार रिन्यू जाले काय विचारपाक जाय न्ही हे कितें म्हणजे कशें जालें आमकांच फॉल्ट जाता तुम्ही आता हांव सांगना तुम्ही फोटींग दिसतले तुवें पंचायतीन लेटर केन्ना घेतलें
आता ते त्यांच्यानी सांगून न्ही आता अरे ऐकून